Hello and welcome to Herald TV News at 8 with me, Sullivan. As Goa gears up to celebrate its 35th Statehood Day, Herald TV asks senior leaders if the vision of the past has been achieved. Congress members have pointed out that the party's contribution to Goa achieving statehood, while other Goan leaders gave an insight on witnessing the national leaders' instrumental role in helping Goa achieve its status of today. This year, Goa will celebrate its 35th Statehood Day on May 30th. Goan leaders gave an insight about witnessing the national leaders' instrumental role in helping Goa achieve its status of today. स्वर्गेस इंदिरा गांधी तिका मेवले आनी जेन्ना आमी मेवले हांवें तिका सांगिल्लें द पॉप्युलर एस्पिरेशन ऑफ द पीपल ऑफ गोवा इज स्टेटहूड and she asked me, what did you say? I said, in these elections we went to the people and promised the people that we will give them the statehood. So Indira Gandhi, I remember very, very clearly, told me, you first decide your language, then we will give the statehood. Because after the liberation of Goa, the Maharashtradi Gomantak party was ruling in Goa, and I call them champion of lost causes. तांचो हेतू आशिल्लो की गोंयची भास मराठी देखून गोंय एक महाराष्ट्राचो भाग आनी देखून गोंय महाराष्ट्रांत वेलिंग करचें. जेन्ना पयलेच फावट काँग्रेस सरकार आयलो हांवें पयलें पावल घेतलें. पयलो थाराव गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटी हाडलो आनी हो थाराव पास करून घेतलो की गोंयकारांक कोंकणी भास गोंयची राजभास जावची आनी गोंयकारांक गडगराज मेळचें. गोव्याच्या संदर्भात सांगपाचें जर जायत, गोव्याचो घटक राज्य दिन मेळपाक आमकां आमच्या काँग्रेस पक्ष कारणीभूत आसा. गोव्याक ज्या प्रमाणे कोंकणी राज्यभाशा केली 8व्या परिशिश्टान घालपाचें काम आमच्या काँग्रेस पक्षान केलें, तशेंच गोव्याक घटक राज्य मेळपाचें कामूय आमच्या काँग्रेस पक्षान केलें. आनी गोव्या खातीर जास्तीत जास्त निधी तो संघ प्रदेश आसतना दिवपाचें कामूय आमच्या केंद्रान केलें. ज्या वेळार आमचे पंडीत जवाहरलाल नेहरू पंतप्रधान आसले, इंदिरा गांधी पंतप्रधान आसली, राजीव गांधी जाल्या नंतर मागीर स्टेटहूड जाली, तेन्ना जो फ्लो आसा तो अर्थवेवस्था फ्लो फुडें व्हरपा खातीर तेंच्यांनी प्रयत्न केलो. आनी एक ट्युरिस्ट स्पॉट म्हणून आमचो गोवा जागतीक नकाशाचेर आसल्या कारणान तें पर्यटन प्रदूषण मुक्त आसचें, कोणत्याय प्रकारचे कॉन्क्रीटची जंगलां हांगा येवची न्ही, अशा पद्दतीन गोव्याचो विकास जावचो, गोव्याचें पर्यटन फुलचें. गोंयांक स्वातंत्र्य मेळ्ळें तेन्नाच्यान काँग्रेस पक्षाक, आय मीन इट वॉज तेन्नाचे जे प्रधानमंत्री आशिल्ले आनी राजीव गांधी हांचें एक व्हडलें कॉन्ट्रिब्युशन आसा इन टर्म्स ऑफ गोंयचें स्टेटहूड आनी जी आमची ऑफिशियल लँग्वेज कोंकणी, जेका साहित्य अकादेमीन एक शेड्युलान जो स्थान मेळ्ळो, हें म्हाका दिसता हाजो जो इम्पॉर्टन्स आसा तो फूल क्रेडीट काँग्रेस पक्षाक वता. कित्याक गोंयचें स्टेटहूड हें तेन्नाचे प्रधानमंत्री राजीव गांधी हांणी फुडाकार घेवन हें करून दिलें. तशीच कोंकणी जी भाशा आशिल्ली ती बीन ताणी आमकां ऑफिशियल लँग्वेज करून दिली. सो म्हाका दिसता गोंयचो स्टेटहूड जो येता 30 तारखेक ताजें काँग्रेस पक्षा कडेन आनी म्हाका दिसता काँग्रेस पक्षाचें कॉन्ट्रिब्युशन हें खूब मोलादीक आसा. आय मीन तें कोणूच काडून उडोवपाक शकना. Prasad Bolji for Herald TV. The work of installation of rumblers has begun near the Chimbel junction on the old Goa bypass. This came into force after a senior citizen died in an accident at this very spot on Wednesday evening.
As per assurance given by Santa Cruz MLA Rodolfo Fernandez, the work of the installation of rumblers have begun near Chimbel Junction on Old Goa bypass. A senior citizen had died in an accident at the spot on Wednesday evening. Earlier, the son of the 70-year-old Venkatesh Karapurkar, who was knocked down to death by a truck near Chimbel Junction Wednesday night, has refused to perform the final last rites till the speed breakers were installed at the accident site. The deceased son said, "My family will not perform any final rituals after my father till the speed breakers are installed at the junction. Today it was my father who lost his life. I don't want to see another death here." Furious over the death of the Venkatesh, who was knocked by a truck at the junction while crossing the road on his way home, the locals had blocked the road twice at the site in protest. Meanwhile, by Thursday morning, several locals, the local MLA leaders, and activists arrived at the inspection and demanded speed breakers to be installed at the accident site junction to prevent fatal deaths in future. The family of the deceased also visited the spot and raised their voice. Chimbel Sarpanch Sandesh Choplekar had demanded that street lights at the junction be operational. It's Clinton D'Souza for Herald TV. In order to curb the menace of overspeeding on the Atal Setu, red radars were installed on the bridge. Speaking to Herald TV, Panjim Traffic PI Brandon D'Souza said that this measure was taken due to several accidents that have been reported to have occurred on this bridge. Speed radars have been installed on the Atal Setu. Panjim Traffic PI Brandon D'Souza said that due to overspeeding and several accidents that are being reported on this bridge, this step was taken. हे स्पीड रडार मशीन ओके हे आमी हेचेर आमचे अतल सेतू लँडींग जाता पळय थंय घातला स्पीड लिमीट हे अतल सेतूचेर 50 आहा ओके 50 किलोमिटर्स पर आवर सो कितें जाता जायते हांगा कितें एक्सिडंट बी जाता फास्ट ओवर स्पीडींग करता जायते लोक सो ताका लागून एज अ रोड कमींग मेजर आमी हो रडार हांगा इन्स्टॉल केला दीस वील बी अ रुटीन न्हू आमी घालतले हांगा केन्ना केन्ना सो बिकॉज ऑफ द रोड स्पीड लोकांची मोटरसायकलाची क्रॉप करपाक कित्याक स्पीडीन येता जायते एक्सिडंट जाता व्हेकल स्पीड जाता सो ताका लागून एज अ प्रिवेंटीव मेजर आमी स्पीड रडार घालता कित्याक लोकांक कळपाक कित्याक हांगा स्पीड रडार आसता आनी स्लो जावपाक तुमी सो सगळ्यांच्यान आमी इन्स्टॉल केला आयच्यान फर्स्ट टायम हांगा अतल सेतू ब्रिजाचेर लँडिंगाचेर आनी वी हॅव बीन रिकॉर्डिंग मॅक्सिमम वायलेशन्स आयज कितले केले तुमी आयज 11 केस सद्या तरी केसीस खूब जाल्या आनी आमी फोटोग्राफ कोण मॅक्सिमम हांगा रडाराक एक सिस्टम आहा वी कॅन क्लिक पिक्चर्स ऑल्सो सो ते आनीक 14 चलन्स आनीक नोटिसी जनरेट करतले आमी आज फर्स्ट डे आज फर्स्ट डे कितली मशीन आसा ही गोंयान अशी गोंयान 7 आहा कितें म्हणटात ह्या मशिनाक स्पीड रडार मशीन Shagun Gowde for Herald TV. Following the news that the 37 crore indoor stadium located at Pedne Savalwada was being leased out to GMR, the same company that is constructing the Mopa airport, for an 18-month period, sports lovers and villagers in Pedne have raised their voices against this. Locals questioned whether sports enthusiasts and sports lovers would go to play if the government sports complex was leased out to a private company. They even met the local MLA to voice their grievances. Penne Sports Complex is for the people, not for a private company, says Penne locals. Sports lovers and villagers from Penne have raised their voice after the news went viral that 37 crore indoor stadium at Penne Savalwada was being leased out to a private company which is constructing Mopa Airport for a period of 18 months as per the agreement. 94 आयज आमचे 20 रुपया प्रमाणे जमनीक आमचे केल्ले आहा 20 रुपया प्रमाणे मोबाईल आमकां गव्हर्मेंटान दिला ती स्पोर्ट डिपार्टमेंटाक दिल्ली जमीन आयज ते स्पोर्ट डिपार्टमेंटाक कितें जाता आयज भुरगे खेळटात खेळा खातीर आयज कबड्डी कबड्डी फुटबॉल क्रिकेट अशे टुर्नामेंट जाते पूण आतां असं आयकांक गेलां आमकां की JMR ह्या कंपनीक दिता अशें गव्हर्मेंट आयज त्या गव्हर्मेंटान इतका चिंतता भुरगे खेळटले खंय पूण हेचो विचार करूचो फुडें कित्याक लागून आनी आयज ह्या गरीब म्हणजे आमी गरीब जनता शेतकरी आहो आज शेतकऱ्यांचो फुडलो विचार आहा कित्याक गव्हर्मेंटान पयलीं आमी निवेदन दिल्लें आसा बाबूच्या टायमार कित्याक हेका लागून आमी एक पयलो प्रिपेरन्स आमच्या स्थानीक लोकांक जमनी गेले तांकां ह्या दिवपाचें नोकरी म्हणा पण ते आजून कांय ना त्या शिवाय परत आतां आमचो मेन म्हणजे आमी 80% समाज सेर आसा आमकां तेतून आमकां वाट एक शेताक वचाक ती वाट आजून गव्हर्मेंटान दिवंक ना आयज मिनिस्टर स्पोर्ट मिनिस्टर गोविंद गावडे हेंनी आयज सरान सांगलेलेच आहा
की आयज तुमकां घेवनच आपण हें करतले म्हणून, पण त्याच्यात तेणी दखल दिवची, ती आमकां वाट दिवची. त्याच प्रमाणे तसोच आमचो खेळाडूंचेर अन्याय करूचो न्हू. ते स्टेडियम 12 वर्सां बाबू आसगांवकर क्रीडा मंत्री आसलो तरी त्यांनी एक सुद्दां काम करूंक ना. आणि खंयच्या आदाराचेर तो सांगत की नॅशनल गेम्स गोंयान हाडू म्हणजे जावं शकतात म्हणून ही म्हाका काय कल्पना नाही. आता 37 कोटी रुपये खर्च जर केलेत सावळ वाड्यार जाल्यार 37 कोटीचे 2% म्हणजे 70 लाख रुपये म्युन्सिपाल्टी घेना आसा. ते अजून म्युन्सिपाल्टी कित्याक रिकवर करिना? जर ते 70 लाख रुपये रिकवर केल्ले जाल्यार योग्य पद्दतीन सॅलरी भरूंक गावतली आसली आणि गेले 3 महिने जी सॅलरी ठोक बाकी आसा प्लस EPFOचे जे पैसे आसत 34 लाख रुपये ते भरूंक गावतले असले. 6 वर्षाच्या मी 15 सालापर्यंत नगराध्यक्ष आसलो आणि त्या क्षणापर्यंत म्युन्सिपाल्टी ठीक चलत, टायम टू टायम पगार गावो बाकीचा जाय. ताच कित्याक जिथपर्यंत गौतमी परमेकार चीफ ऑफिसर आसलेली तिथपर्यंत 6 महिन्याचो रिझर्व फंड म्युन्सिपाल्टी कडेन उपलब्ध आसलेलो. आज अचानक कसा काय झाला की पैसेच ना म्युन्सिपाल्टी कडेन. Vinod Mehta for Herald TV. A portion of a slab of an old building fell onto a busy football field in Vasco this afternoon. This is the second such incident in 15 days that has occurred at the very same place. Several locals have demanded a solution to this menace, which could claim lives if it happens again in the future. The MMC councillor Vinod Kinlekar demands that the MMC act on restoring dilapidated buildings, also adding that it is better to act before it is too late. A portion of a slab of an old building fell on a busy footpath in Vasco on Friday afternoon. In this incident, and this is the second incident in the last 15 days at the same place, several locals have demanded solution towards this old building. ही जी गंभीर समस्या जाता वयता ते बिल्डिंग कुडक्यात पडूंक लागले. हीच न्हू बिल्डिंग आतां हांगा प्रभात हॉटेला थंय उबो आहा. ही वाट जी आहा हांगा लोक चलता, हांगा मार्केट आहा, फुडल्यान लोक वयता, भुरगीं वयता, जाणटे वयता, सिनियर सिटीजन सगळे प्रकारचो लोक हांगा वयता. हांगा शॉर्टकट वाट आहा बायणां वचपाक. ही आदली प्राचीन काळाची वाट, हांगा लोक ही वाट यूज करता. हे जर समज कपतो जो सिमिटाचो समज तकलेर पडलो मृत्यू येवपाक शकता, कारण सगळे अशे गण मानेर पडून मृत्यू येवंक शकता. सो ह्या खंय तरी ऑथॉरिटीन हेची रिएक्ट जावपाक गरज आहा. पीपल सेफ्टी फर्स्ट ह्या धोरणान फुडें चलपाक जाय. हांव एक कॉन्सिलर नात्या जावन म्युन्सिपाल्टी कडेन रिक्वेस्ट करता, हे बसलेले जे CEO आहा, चेअरपर्सन आहा, हेचेर इमिडिएट एक्शन घेवन कितें तरी हेचेर दुरुस्ती नाल्यार हेचेर कितें तरी प्रश्न ह्यो आहा तो निर्माण जालो सॉल्व करपाची तितलीच गरज आहा. हांगा अशे जायते बिल्डिंगे आहा, मेजून गेले म्हाका दिसता सोंपतो अशे बिल्डिंगे आहा. पुलीस स्टेशनाच्या फुडल्यानूय 2 बिल्डिंग आहा. जर लॉ एंड ऑर्डर सांगपा खातीर जे लोक वतात त्या फुडल्यान समज अशे जर कंडिशन डिप्लेटेड बिल्डिंग समज आसा आनी फाल्यां अपघात जावंक शकता जाल्यार हेचेर खंय तरी मोठो प्रश्न आहा की हेचेर कोण खंयची सुवेवस्था हेचेर पळयतली आनी हेचेर तोडगो काडूंक शकता. ह्यो प्रश्न मोठो निर्माण आहा. सो मागता हांव म्युन्सिपाल्टी कडेन हेचेर लक्ष घालचो आनी ह्यो जाता तितले बेगीन प्रायोरिटी बेजीचेर ह्यो प्रश्न जो निर्माण जालो ते सॉल्व करचो. इतलेंच म्हाजें निवेदन आनी रिक्वेस्ट आहा. पांडे बाब, आता एक हालीं बारीक पावस पडलो आनी त्या हॉस्पिटलाच्या पानाकूय एक बिल्डिंगेचे कपचे पडले. पावसान दिसता तुका डिलेपिडेटेड बिल्डिंगाचे चड घातक आसा कशें आमकां? पावसान ऑफकोर्स पावसान व्हडले दोंगर कोसळटा. हे बिल्डिंगाचो हिशोबूच ना. ह्यो मोठो हेड म्हणजे एक मनशाक लोकांक एक त्रास कसो ह्यो. ही जे CMM जे कॉस्मी मिनेज जे बिल्डिंग आहा ते हॉस्पिटल आहा तेजे पोना पयलेच पावसाक व्हडलो सिमेंटाचो वयर हे बेतो पडलेलो आसा. तेन्ना म्हणजे अशे जे ह्या बिल्डिंगे आहा हे खंय तरी हेचेर सिरियस कन्सर्न घेवन लोकांनी हेचेर प्रश्न आमचो आहा पळय म्युन्सिपाल्टीन CEO चीफ ऑफिसरान तशेंच चेअरपर्सन हेचेर खंय तरी मिटींग हांव प्रश्न मिटिंगेक घालतलो. कावन्सील मिटींग जातली पळय तेन्ना ह्यो म्हाजो एक्चुअली प्रश्न आसलो घालपाचो. गेल्या म्हयन्या सुद्दां चिंततालो की बाबा हेचेर प्रश्न हांव घालतलो म्हणून बरोवन. सो हांव हे घालपाचो हा प्रश्न हे फुडल्या काउंसिल मीटिंगेन. मैं काउंटर के पास इधर ही बैठा था तो सडनली बहुत बड़ा आवाज़ आया. मैं बाहर आके देखा तो सब पीस इधर पड़े हुआ था. देखा अच्छा है कोई नहीं था, ना तो कोई आदमी था, औरत था, बच्चा लोग था, कोई नहीं था. इसके लिए सब सेफ्टी था. नहीं तो ऐसा बार बार गिरेगा तो ये अभी लॉकडाउन के बाद में ही काम किया हुआ है बिल्डिंग ओनर ने.
लेकिन फिर भी ऐसा परिस्थिति है। मैं म्यूनसिपैलिटी से अपील करता हूँ कि इसके बारे में थोड़ा लुकआउट करने के लिए। Kiran Borkar for Herald TV. The 7 Anganwadi workers whose services were terminated by the state government have gone on an indefinite strike at Azad Maidan. They protested to reinstate their services this afternoon. Workers are being targeted just because they held a strike for their demands. The indefinite strike may turn into an indefinite hunger strike if their demands aren't met, warned the Anganwadi workers. Several Congress leaders also met the striking workers today. Why did CM give us false assurance? Observers back to duty, says Anganwadi workers. The 7 Anganwadi workers whose services were terminated by the state government have gone on an indefinite hunger strike at Azad Maidan. Watch. इलेक्शना पयलीं तांचे खुबशे डिमांड आशिल्ले, अबाउट 11 डिमांड तांणी घातिल्ले. प्रोटेस्टूय जाल्लो, तांकां एरेस्टूय केल्ले खुबशे लोकांक, लाठीचार्जूय जाल्लो आनी ताणें आपले जेन्युइन डिमांड हे सरकारा कडेन घातिल्ले. तेन्ना प्री इलेक्शनाच्या टायमार तांकां ओरल एश्युरन्स मेळ्ळे की वी वील सॉल्व युअर प्रॉब्लम आनी म्हाका दिसता तातूंतले 3 डिमांड तांचे फुलफिलूय केले. पूण इलेक्शन जशें जालें, रिजल्ट असो आयलो, तातूंतले 7 लोकांक टार्गेट करून स्पेसिफिकली वेंडेक्टा पॉलिटिक्स हे सरकार करता. 7 लोकांक इल्लिगली ह्या सरकारान टर्मिनेट केल्या, तांकां शो कॉज इश्यू करूना आनी तांचे जे डिपार्टमेंटातले जे ऑफिसर्स आसात, आनी दुर्दैवाची गोश्ट म्हणल्यार त्यो महिला ऑफिसर्स, एक महिला आसून एक महिलाक कळटा बाबा की दुसऱ्या महिला कडेन कशें वागचें. आतां जेन्ना आमी तांचे कडेन उलयले तेन्ना कळून आयलें की ती तांचे कडेन खूब म्हणल्यार आय डोंट वॉन्ट टू यूज दोज वर्ड्स. Prasad Polji for Herald TV. Once again, the people from Kasarwane village in Perne have come out and raised their voices against the ongoing pump house work, saying that there already is a shortage of water for the village and that having another pump house will only make the situation much worse than before. They met the Perne Deputy Collector Rohan Kaskar along with WRD officials who visited Bailpar Kasalwane to survey work to be done as pre-monsoon measures, considering the village faces an issue of flooding every year during the monsoon season. Kasarwane villagers have objected once again to the ongoing pump work of the pump house. They say already there is a shortage of water for the village and having another pump house will make the situation much more worse than before. म्हणजे पयलीं मेन म्हटल्यार आमकां हांगासर हेंच्यांनी कितेंच इन्फॉर्मेशन दिवंक नासलें पंचायतीन, पण आतां पळय ग्रामसभा आसली काय लोक बोवाळ घालता पळय. आनी मेन म्हटल्यार कितें आनी हे उदकाक लोकांक जे पळय त्रास जाता पळय, सराक हांवें आतां फोटो दाखयले उदकाचे, ते सरान हें करपाचें तेच्यार डिसिजन घेवपाचें कितें तें. कशें काल हांवें एक मिटींग घेतलेली आमचे प्री मॉन्सून कळ्ळें, आनी फॉर लास्ट 2-3 वर्सां म्हाका दिसता हांगा फ्लड लायक सिच्युएशन जाता एरियेक फूल. सो तेका लागून वी WRD ऑफिशियल्स म्हटलें ते बंदारे आनी कितें कितें आहा पळय ते म्हटलें पळोवया एक सायड विजीट कळ्ळें तुका न्हू. आनी एक 2 दिसूच जाला इन्चार्ज घेतला, सो म्हटलें एक आयडिया येतली आनी ह्या फावटी तितले त्रास जावपा जायना ड्युरींग मॉन्सून फ्लडींग, सो तेका लागून ही विजीट. आणि हो फ्लोड असो दिसता सर तुमकां ह्या प्रकल्पामुळे फ्लोड जातलो असो, फ्लोड जातलो असो, पूरग्रस्त स्थिती जावंक शकता. तुम्ही आता पाहणी केला, तुमचे अधिकारी त्या बाबतीत तज्ञ आहात. प्रोजेक्ट चालू आहा कितें फक्त हांगा एक सॉयल डंप आहा इन आमचे कितें म्हणटा ते रिवर चॅनल, सो तेणी सांगला बाय टुमॉरो इवनिंग आपूण ते काडटा म्हणून. वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटाचे जे जलस्रोत खात्याचे अधिकारी आयिल्ले तांकां थोडे क्वेश्चन केले जाल्यार ते तोंडान मिठाची गुणी धरून गप्प बसता. ते कसलोच रिप्लाय दिवपाच्या स्थितीन ना, कसली एखादी शंका काढली जाल्यार ते कांयच सांगपाचे परिस्थितीन ना. सो अशें करून आमचो मूळ मुद्दो कितें आसा, आमच्या ह्या लोकांची मागणी कितें आशिल्ली
की हो पंप हाऊस हांगा जावचोच न्ही, ज्याची गरज ना त्याच्यार येदो व्हडलो खर्च करून गव्हर्मेंट कितें करूंक सोदता हें ताच्या जर अधिकाऱ्यांक खबर ना जाल्यार सर्वसाधारण लोकांचे शंकाचे समाधान कोण करतलो, हो मूळ मुद्दो जावन आसा. आनी आमी फाटली फावटी कितलेशेच तेंप आमी तिळारी इरिगेशनाच्या मुळा पर्यंत थंय आमी गेले. आमी थंय सगळे पळोवन आयले की बाबा तिळारीचें उदक मुबलक प्रमाणान आसा तें गोंयान दिवंक शकता काय कितें. आणि जो सध्या 100रांतलो सध्या फक्त 25% सुद्दां आमकां जें उदक तिळारीचें येना त्याच्या फाटलें कारण कितें हें सगळें जाणून घेवपाचो आमी प्रयत्न केलो. आणि आतां आमकां कळ्ळा त्या प्रमाणे आमी आमच्या थोड्यांनी जेन्ना पाटबंधारे डिव्हिजन महाराष्ट्राचो आहा तांच्या इंजिनियरा कडेन जेन्ना उलयले की बाबा तुमी इतलें उदक थोडें उदक आमकां जें आमचो सँक्शन कोटा त्याच्या पेक्षा एकदम कमी कित्याक सोडटा, तर तांचें म्हणणें अशें की तुमकां जितलो उदकाचो कोटा जावं तितलो आमी सगळो सोडटा, पूण फाल्यां जर तुमच्या गांवांनी पूर आयलें तें उदक बेश्टें आनी खंय तरी घुसलें जाल्यार आमी जबाबदार आमकां धरचें न्ही. तुमी तुमच्या गव्हर्मेंटा कडेन आमी जो एक्स्ट्रा कोटा जर सोडूंक जावं तुमचो जो सँक्शन कोटा आसा तो दवरपाची किंवा ताची प्रोविजन कितें आसा तुमच्या गोंयान हाचे कडेन इरिगेशन डिपार्टमेंटा कडेन रिप्लाय ना. स्टार्टिंग पासून तांकां सांगत आहा की हांगा पंप हाऊस बसोवं नाका, कित्याक तर पंप हाऊस बसयल्या परत थंय बंदारे जातले, अशे तरेन ते पाणी आडावले जातले. एक तर आमकां उदकाची थंय टंचाई आहा, तरी आसून हे पंप हाऊस बनोवन हे आनी बाकीच्या प्रकल्पांक व्हरोंक सोदतात. हे उदक हे प्रकल्पांक व्हरचें न्हय, हे उदक तेंच्यांनी जाता तितले कॅनलांतल्यानूच खंयचे प्रोविजन ते कॅनलांतल्यानूच तो हे वाडोवन पाणयाचो सोर्स वाडोवन ते प्रकल्पाक दिवपाचे अशी आमची मागणी आसली. कारण हेचो परिणाम आमकां अख्ख्या पेडणे एरियेक जातलो, कारण हे जे उदक आहा ते आमच्या पेडण्या अख्ख्या एरियेक पोचले जातात. तेका लागून काही दिवसांत आनी हे उदक आमचे वाडटले. कित्याक आतां सध्या जे हे कनेक्शन आहा ते 18,000 कितले आहा, ते 18,000चे आनी 18,000 जातले. त्या टायमार हे उदक पावतले काय ना, मागीर त्या टायमार हो पंप हाऊस असो सुको पडटलो. आनी जसो हळारना धुमाश्या जसो पंप हाऊस बांदून इतलो 1,200 कोटी कितें तरी हे करून तेंच्यांनी तो बंद घातला, तशेंच हे पयशे आमचे वेस्ट करतले. Ashmita Polji for Herald TV. The Corporation of the City of Panjim has taken a resolution to extend the deadline for defaulters to pay taxes. 30th April was the date given by the council as amnesty to pay their taxes. However, now unsatisfied with the recovery, the deadline has been extended to June 30th. The deadline has been extended so that defaulters can pay their various taxes owed to the corporation. If the defaulters refuse or avoid paying taxes, stringent measures will be taken and a penalty will be imposed. The names of these defaulters will also be published in the media, said CCP Commissioner Agnello Fernandez. The deadline given to defaulters by the CCP to pay taxes has been extended to June 30th. If the defaulters refuse or avoid paying taxes, then stringent measures will be taken and a penalty will be imposed. The names of these defaulters will also be published in the media, said CCP Commissioner Agnello Fernandez. Yeah, the taxes of various nature, house tax, trade tax, and all other taxes. What has happened, we had given an amnesty for the defaulters to pay the taxes, and we said that April would be the last day. Now, because since the recovery was not very satisfactory, there are lots of still pending. The council took a resolution that we will extend it up to June 30th as a kind of amnesty extended to the defaulters so that they can pay their whatever the outstanding dues of their various taxes which is owed to the municipality. Now, in case they still refuse to or they try to avoid those taxes, we decided to take stringent measures because the number of opportunities we are given and we cannot give any more opportunities. So the council has already taken a resolution that go ahead and impose interest penalty. The interest penalty will be working out. We are already working out it out. My ATO is not at the moment. He will be coming now. We already worked out that interest. So accordingly, we will impose a penalty and recover the dues. So the rate of interest has been decided already, or it has yet to be decided? The rate of interest to be decided. That will decide and inform the council, and then accordingly, without a council resolution, we will not go ahead with it. Okay. Last date for collecting the taxes was April 30th. April 30th, but so now 2 we months extended. Yes. So what is the outstanding amount that CCP? Outstanding is quite substantial. The correct figure I will give it to you now. The moment ATO comes, it's quite substantial. Okay. So this money is required by the CCP for various payment of wages, for developmental works, and so many other things. So who are the taxpayers?
the taxes. That we will be making it public. There is another thing we have thought of. All the defaulters' list names will be published in the newspapers. And it will be, of course, very embarrassing for them. So it will be in their own interest, if they are watching and hearing this, in their own interest to pay it and clear the. In general, it will be a house tax. On house tax, trade tax, lesson various. Okay. And a different head will be publishing all under different head what exactly it is. The lives of nearly 300 people, including 50 to 60 children residing in the slum at Reboda Madar near Taliban Benauli, hang in the balance due to the Western Bypass project. They fear that this monsoon will be their last one, as all the houses will be washed away due to possible flooding if the Western Bypass is not built on stilts. The slum, which came into being about 35 or 40 years ago now, has 25 houses and the residents are of political importance. Risking lives due to flooding during the monsoon is not new to them, but now they fear the worst. The uncertainty looms over 300 slum dwellers at Reboda Mandar owing to the Western Bypass project. This section of voters fears it would be a last monsoon in their almost 30 years of residences, as they are sure flooding due to landfilling would wash away their slums and also affect Benaulim. सगळे वचपाक गाडी पाहिजे ना 2 व्हीलर 4 व्हीलर गाडी येना कोणाक कितें जालें तो एम्बुलन्स येवपाक रस्तो ना हांगा ते करून दिवपाक जाय मातशें ते ब्रिज घालपाक जाय आनी ते शेत करून रस्ते केले जाल्यार तुमकां कितें जातलें घर डुबता ना आमगेली घर डुबना पुरा बेनोली डुबता सगळे तीन सायडीन उदक भरता थिंगा सिरोली थिंग पण उदक भरता काहीच प्रॉब्लेम आना सर आणि तुम्ही सांगले पळय ते भाशेन ब्रिज बांदले आमकां प्रॉब्लेम ना ब्रिज सकयल उदक वयता वयर गाडी वयता प्रॉब्लेमच ना तुमकां ना आमकां ना कित्याक म्हळ्यार आमी धाकटे भुरगे आहाय आमी तर तितले पयशेकार कांय नाही बाबा आमी गरीब झोपडी घेवन रावता हिंगा अशें सदां चल्या उदक येताच घरान आतां ते ब्रिज बांदल्यार मरे आख्खे उदक बतले घरा भितर आतां आमी खूंय वचपाचें कोण हेल्प करतलो आमकां ते भाशेन आहा न्हू मग तुमच्या आतां कितें मागणी सरकारा कडेन आमकां ब्रिज बांदून दिल्यार बरें जातलें न्हू कित्याक उदक आमकां घरा भितर येताना बरें करून रावतलें तुम्ही केन्ना पासून रावतात हांगा आतां केन्नाच्यान रावतात तुमी हांगा आमी जाले 20-25 वर्स जाले हिंगा रावताय ते घरा बिरा उदक बी येता आमकां त्रास जाता खूब त्रास जाता आतां उदक बिदक बांदलें आनी त्रास जातले आमकां ते आनी कितें करपाचें उदकाचे प्रॉब्लेम जातले वयर वयतले न्हू उदक हिंगा वयतले ते हिंगा बी आनी घर ब्रिज केल्यार बरो जातलें मुखार ते सायड बी उदक भरतलो बाणाली ते सायडी उदक येता सगळे आरे बांदे सगळे भरतले उदक वयर पयलीं पावस ते थोडे पड जाल्यार वयर येता न्ही उदक हिंगा आतां उदक हे मातशे ब्रिज रस्तो बांदले जाल्यार सगळे खारे बांद वयतले नाजाल्यार बाणाली वयतले ते जातले आमी फूल बाणाली सपोर्ट लोकां सपोर्ट बाणाली करा सपोर्ट स्टील ब्रिज केल्यार बरें जाता स्टील ब्रिज केल्यार बरें जाता आनी कोरोना जाल्यार उदकाचे प्रॉब्लेम जाता सगळे बुडटलो ते सगळे आनी तशें जाल्यार मागीर तुमी खंय वतले आनी खंय वचपाक चान्स ना आमकां हेच आनी कांयच ना आमकां घरांनी खंय ना आमकां मागीर तुमी सरकारा कडून तुमची मागणी कितें मागणी केलें ते आमकां MLA बी सांगलें आमकां जितले करया ब्रिजाची सगळे मळेलकर बी येले थिंगा सगळे मिटींग बी केल्या हिंगा मग तुमचो आतां तांकां बाणावळेच्या लोकांक सपोर्ट आसतलो सपोर्ट आसा वेस्टर्न बायपास ह्या विशयाचेर बाणावली मतदारसंघाचे लोक हे सातत्यान वेस्टर्न बायपास हो स्टिल्टार जावची अशी मागणी करीत आसा आयज आमी आयिल्ले तळेबंद हांगासर जे बांदार लोक रावता ते सगळ्यांत चड एफेक्ट जातले जर हो रोड माती घालून हांगासर जालो हांगासर आमी तांचे कडेन उलयले त्यांचे मत जाणून घेतले की तांचे मत कितें आसा ह्या रोडा बद्दल तर तांचें मत आसा की हो जो रोड जाता वेस्टर्न बायपास तो स्टिल्ट्सार जावचो आनी सरकारान एका ह्युमन हितून तेजो विचार करून तांकां हो वेस्टर्न बायपास स्टिल्टार बांदून दिवचो आनी तांचें जें लायवलीहूड आसा तांचें जें घर आसा तांचो जो संवसार आसा हो वाचयचो अशी तांची मागणी आसा. This is a special story by Marcus Gonsalves and Aditya Bidre for Herald TV. That's all we have in today's news bulletin. Thank you for watching Herald TV News. For more news alerts, please follow us on O Heraldo on Facebook and Twitter. Take care. Goodbye.
News.